हॅलो फ्रेंड, शंकर पोलजी आमच्या गोंया खातीर आमी हालींच पळयलें आसगांव हावस डेमोलिशन केसीन कशे बाउन्सर यूज करून दादागिरी करून डेमोलिशन केलें तें. आयज गरज आसा बाउन्सर्स म्हणटा न्हू तेंचेर कंट्रोल ठेवपाची. बाउन्सर्स हे तुमी तुमकां बॉडीगार्ड म्हणून यूज करूंक शकतात. कितें तुमचे जे बाकीचे जे कितें हॉटेल्स आहा, मागीर बाकीचे जे प्रिमायसीस आहा थंय तुमी तांकां यूज करपाक शकता. लोकांचेर दादागिरी करपाक सरकारान बाउन्सर्स म्हणटा ते यूज करपाक पाबंदी घालपाक जाय आनी आयज हेचेर एक बरो कायदो हाडपाक जावो. नाजाल्यार भायले लोक येतले दिल्ली, हरियाणा, राजस्थानचे आनी अशेच बाउन्सर घेतले आनी गोंयकारांक मारतले बडयतले. आनी हेच्या पयलीं असले केसीस आमी पळयले. सो आमचो गोंयचो सीएम, होम मिनिस्टर, तेचे कडेन हांव एक रिक्वेस्ट करता, हे जे बाउन्सर कितें दादले आनी बायलां सुद्दां जी बाउन्सर आहा तांकां जे मिसयूज करून आयज दादागिरी करता, खबर आहा तुका, ही बंद जावपाक जाय. तेंचेर एक कडक कायदो येवपाक जाय जेणे करून बाउन्सर म्हणटा तो कोणाचें हावस डेमोलिशन, कोणाक मारपाक, कोणाक किडनॅप करपाक अशें यूज जावपाक जायना. कितें आयज दिन दहाडे हे बाउन्सर म्हणटात न्हू कितें ते आयज हे क्रायम्स करपाक लागले आनी आमचे गोवा पुलीस डिपार्टमेंट पळोवपाक लागला. सो आयज कोणा कडेन मागपाचो न्याय, कोणा कडेन मागपाचो? आयज वयता तो इनवॉल्व आहा हे कर्मकांडांनी. कितें काल पीआयक सस्पेंड केलो, पीआय म्हणटा डीजीपी, डीजीपी म्हणटा आनीक कोण चल्ला कितें तें आमकां खबर ना. पूण आयज गोंयान जर सपोज कायदो सुवेवस्था जर हाताळटले जाल्यार ह्या बाउन्सरांचेर कंट्रोल हाडपाची गरज आसा. कित्याक हे प्रॉपर्टी माफिया जे आहा हे आयज बाउन्सरांक यूज करून आमकां गोंयकारांक त्रास करपाक लागले. हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन की हेचो निशेध करपाक आमी सगळ्यांनी भायर सरपाक जाय. बाउन्सर जो आहा तो तुमच्या पर्सनल युजा खातीर लोकां कडेन दादागिरी करपाक, गुंडागिरी करपाक, लोकांक मारपाक बडोवपाक, हावस डेमोलिशनाक, प्रॉपर्टी एक्वायर करपाक हे बाउन्सर यूज जावपाक जायना आनी हेची दखल गोंयच्या सीएमान घेवपाक जाय. देव बरें करूं.